हेलो फ्रेंड्स, शंकर बोलजी आमच्या गोंया खातीर. आमी फातोड्डा आसा आनी ही रिवर साल, ओके, विलेज पंचायत सेरावलीन दिसता. तो बोर्ड उल्टो उडयलेलो आसा थंयसर, पुलीस स्टेशनाचोय बोर्ड उल्टो पडलेलो आसा. आनी आयज परिस्थिती कशी आसा, आमी एका वटेन उलयता कितें सांग, न्हंयी आमी क्लीन ठेवया म्हणून, आमचे दर्या क्लीन ठेवया म्हणून. आनी आयज हे फीश मार्केटा कडेन, जे होलसेल फीश मार्केट आसा न्हू, टोटल प्लास्टीकमय जाल्लेलें आसा सारकें, टोटल गार्बेजीन भरलेलें आसा. तुमी हांगाच पळोवपाक शकता, आतां हीं बॉक्सां वाऱ्यान जर हेतून पडलीं सपोज न्हू, तो थर्मोकॉल आमी ह्या दरी हेतून न्हंयेन उडयताले आमी थर्मोकॉल, तो पळय तो थर्मोकॉल थंय पडलेलो आसा थंयसर न्हंयेन. कितें सो आयज जेन्ना आमी क्लिनलनेसाचें उलयता न्हू, कितें आमी लोकांनी इनिशिएटीव घेवपाक जावो की आमची जें गोंय आसा न्हू तें क्लीन उरपाक जाय म्हणून. अशी बुरशेपणां करूंक उपकारना, आनी न्हंयी जाल्यार आमी क्लीन प्रदुशीत करूंकूच शकना, क्लीन दवरचें पडटलें आमकां. कितें सांग, हे थोडे न्हंयी उरल्यात आतां, कितें रिवर साल सुद्दां आतां पुरून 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 आतां येदी आसली ती येदी जालेली आसा. हांव रिक्वेस्ट करता कन्सर्न ऑथॉरिटीज आसात तेंचे कडेन की हेंचेर मातशी एक्शन घेया आनी हांगा एक प्लास्टीक क्लिनींग ड्रायव्ह करा. कित्याक सांग, हें टोटल जें मार्केट आसा, मार्केटा भायर सगळीं प्लास्टीक एक्युमुलेट जालेली आसा आनी गार्बेज डंपींग यार्ड कहें दिसता. मडगांवचें फीश मार्केट अनहायजिनीक सारकें. आनी आतां हें जें मातशें जें कन्सर्न ऑथॉरिटीज आसा, तांकां हांव सांगूंक सोदता, मातशें हें जें बोर्ड बीन लायलेले आसात न्हू पुलीस स्टेशनाचे बीन, कितें हें बोर्ड मातशें सारकें हें करा. लोकांक कळोंक जाय हें फातोड्डान पडटा म्हणून, ओके. हो जो बोर्ड आसा तो एक सारको करा, स्ट्रेट करा, आनी हें मॅस सगळें तें मातशें क्लीन करा. मडगांव मुन्सिपाल्टी कडेन रिक्वेस्ट करता हांव, हें मॅस मातशें क्लीन करा सगळें. हें सगळें व्हांव सगळें सकयल वयतलें, रिवर सालान वयतलें आणी रिवर साल प्रदुशीत करतलें. ऑलरेडी रिवर साल प्रदुशीत जालेली आहा. कित्याक इतलें नॅग्लिजन्स बरें न्हू, देव बरें करूं. गार्बेज उलयता आनी हांव एक डेंजरस व्हायरस सारको. हो व्हायरस तुमकां लागलो जाल्यार कोरोना परवडलो म्हणटले तुमी. हांव आयज तुमचें गोंय कॅप्चर करपाक लागलां, आख्खें गोंय गार्बेजमय जावपाक लागलां. आनी अशें जर गार्बेजमय गोंय जालें, फुडल्या पिडयेक तुमकां म्हारग पडटलें. मागता तुमचे कडेन अशें गार्बेजमय गोंय करूं नाका. हांवें जर एकदां तुमकां झपाट्यान घेतलें, तुमची वाट लागतली, तुमची वाट लागतली. अशी गार्बेज रस्त्यार उडोव नाका, अशी गार्बेज पब्लीक प्लेसीचेर उडोव नाका. गार्बेजमय गोंय करूं नाका. तुमकां देवान स्वर्गान जल्मांक घातल्या, नरक करूं नाका. देव बरें करूं.